काणकोणा लाडू वाटपाक सरकारा कडेन दुडू आसात, पूण गरजेच्या फायर स्टेशना खातीर फंड ना। काणकोणकारांचो सरकाराक खोचक प्रस्न। काणकोणा निदान 2 फायर स्टेशनां जाय, अशें आसतना आसा तेच स्टेशन चापोली डॅमार व्हरपाक सोदतात। हे चुकीचे अशें म्हणत काणकोणकारांनी आयज SDMाक निवेदन भेटयलें। आम्ही आज स्वाभिमान जागृत काणकोणकार आणि जनसेना ओरिएंटेड डेलिगेशन आज डेप्युटी कलेक्टर मेळपा आयले। तुमकां खबर आसा काणकोणा एक फायर स्टेशन आसलें फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसा खातीर। ते स्टेशन सदां लोकांक इजिली मध्य भागा आसले आनी इजिली सगळे काणकोणच्या सगळे लोकांक बऱ्या पडटालें। जावं ते लोलयेच्या पैंगीण खोतीगांव गांवणकरें श्रीस्थळ म्युनिसिपालिटी आगोंद खोला सेंटर प्लेसीस आसलें आनी आज ते स्टेशन आमचो डिमांड सांगून पासून तेमकां बाबा ह्या जाग्यार हालयनाकात तरी आसतना सांगुना पुणून आमी हे हो जागो हो स्टेशन आसा तें आतां भितर इंटरनल एरिया पळय चापोली डॅम आसा थंय व्हेल्लें आसा। हांगच्यान 10 किलोमिटर पयस आमी हेंची मागणी केली एक तर जाता लागीं हांगा दवरात नाल्यार नवी स्टेशन बांदपाक केला तेजी प्रोसेस फास्ट करून नवी इमारत बांदा म्हण। बट हेमी कोणूय आमचे मनार घेतला। आज आमी 2-3 करस्पॉन्डिंग केलें हांगा फॅक्टशीट घालून ऑडिट करून रियलिटी सांगून बट आमी कोणूय आमची कदर केली ना। खरें मागीर कितें हांगा शिफ्ट जाल्यार जायना थंय सिवील सप्लाय दिवपाक जाय घडोवन जाल्यार हांगा तेमी लागीं कितें जागो पळोवपाचो आसलो आनी नवी इमारतीचे मुवमेंट केला। आज खरें मागीर प्रामुख्यान काणकोणकारांक 2 फायर स्टेशनाची गरज आसा, एक न्ही 2 फायर स्टेशन कित्याक आमगे हो टोटल कोस्टल बॅक टुरिजमाचेर डिपेंड टुरिजमाचो आनी हांगा कितलीशीं आमचे शेक्स आसा हॉटेल्स आसा रेस्टॉरंट केन्नाय आपतकालीन कितेंय घडटा। फाटल्या दिसा पयलीं तुमी आगोंद तुमी शेक हावस लावून कितले जाणां प्रॉपर्टी वाचून गेल्यो बट आमकां एक फायर स्टेशन गरज उपेग ना। 2 फायर स्टेशन जाय। मडगांवचे हाडपाक पडलें मडगांवच्यान हाडचें पडलें कुंकळच्यान हाडलें सावड्ड्या सगळ्या कडच्यान हाडचें पडलें। म्हणजे आमचें खरें आतां आमकां खरें मागीर प्रत्येक कडेन आमकां पंप हावस आसपा जाय जे फायर स्टेशना खातीर म्हणजे कशें पैंगीण आसपा जाय लोलयां आसपा जाय खोतीगांव गांवणकरें आगोंदा श्रीस्थळ खोला 8 कडेन नाल्यार तांकां पंपा कडेन येवपाक डायरेक्ट हांगा येवचें पडटा हडफोणार येवचें पडटा मागीर तो उजो लागलो पेटोवपाक लोवपाक परत हांगा येवपाक आनी अर्दोच गेलो। म्हणजे ह्यो सगळ्यो येवजण प्लॅनिंग कोणी करपाक जाय आमच्या आमदारान। फायर ब्रिगेड हांव सांगूंक सोदता म्हणल्यार बांदेकरान त्या टायमाचेर दुसऱ्या कडेन जागो घेवन दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचो तो घेवन ताणें ताका इतले वर्सां ताणें लोकांक सेवा दिली आतां ते लोकांक सेवा मेळटा। आज आमी 25 वर्सां स्वता जागो घेवपाक शकना फायर ब्रिगेडान। आतां जागो घेतले जाल्यार पासून ताका एक्वायर केला ताका पयशे भरूंक शकना सरकार। बाकी मोठमोठे काम इफी आनी गोबर माती करपाक भायर पूर मारपाक मंत्र्यालो भरपूर खर्च करतात पण ह्या कामाक लाडू वाडपाक कितलेशे लाखांनी खर्च कोट्यांनी खर्च कोट्यांनी असले आयमास घालपाक कितल्यांनी खर्च अशे तरेन खर्च करतात कॅमेरा बसोवपाक आनी कितले खर्च करतात पण काणकोणचो खरो डेव्हलपमेंटा खातीर कांय दिसना। कारण ही फायर ब्रिगेड ही काणकोणा आसा ती हे रानां 2 गाडी सुटना ते रानां व्हरून सोडला आनी जागा आमकां विचारला पब्लीक आमी ओल्ड हॉस्पिटला कडेन जागो जो फाटल्यान हॉस्पिटल आहा ते रिनोवेट केल्ल्या तो जागा आहा देवाबागां जागा आसा सुदनकडा जागो आनी तो रानां दवरतात म्हणजे लोकांक शिक्षा काय कितें हे वेपारांक आनी लोकांक घरकारांक जावं कोणी कितें बुडटा तांकां ही शिक्षा दिवपा खातीर केला काय कितें आनी हे निवडून हाडटकर शिक्षे खातीर केला सरकार चलता म्हणटा कितें सरकार चलता बरें चलता जाल्यार हे लोकांक अशे त्रास जाता लोकांक आनी ह्या खातीर ताणें बेगीन करचें नाल्यार आमकां खंयची तयार आमगे आसा उपोशण आमकां तयार आसा खंयची तयार आमची आसा की हो फायर ब्रिगेड थंयच्या हाडून खंय तरी बाजारांत लागीं घालची लोकांक त्रास दिवपा खातीर केला हें म्हाका दिसता। फायर स्टेशन जमीन घेतला पळय ती कितले वर्सां जाली जमीन घेतल्या धरून एक्वायर केल्यार 3 वर्सां जालीं रिजर्व फंडांनी एक्वायर केलें म्हाका खबर आसा। ताजे नंतर पयशे भरपा अजून पयशे भरले ना पयशे भरून तें काम टेंडर काडून स्टार्ट जावपाक केलें हें आनी 10 वर्सां जातलीं ताजे पयलीं खंय तरी 10 वर्सां ताणें 25 वर्सां खातीर करून दवरलें बांदेकरान तुमी 10 वर्सां खातीर पण कितें करून दवर आमदार आसतना 10 वर्सां खातीर फेसिलिटी हांगा खंय तरी आसा ना अशें ना। तुम्ही अकस्मात आयली हें न्ही तें अकस्मात कितें घडलें बॉम्ब ब्लास्टान पडली फायर ब्रिगेड बिल्डींग न्ही ती तुमकां जेन्ना कळयलें तेन्ना खंय तरी कळ्ळा न्ही अशें म्हाका दिसता। सध्या आमदार आनी सभापती सांगता की 2027 म्हळ्यार खंय वेल डेव्हलप जातलें काणकोण म्हणटा आनी ही परिस्थिती कशी डेव्हलपमेंट अशें अशें कितें 2 वर्सां पयलीं डेव्हलप ल्हान भाजी गांवांत लोकांक दाखयतले आनी कितें दाखयलें बरें आरोग्य बरें ती डेव्हलप तागे हिशोबान तरी आमगे हिशोबान तें डेव्हलप न्ही पण रानभाजी दाखयलें आनी कितें म्हणटा तें डेव्हलप न्ही बारीकशें घर बांदली हें डेव्हलप न्ही हें तुवें स्वता घर बांदचेंच बरें कार्य करता तूं ताजे बट तें डेव्हलप म्हणना जनते खातीर डेव्हलप कितें करचें हें ताणें लक्षांत घेवपाचें। इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें दिवपाक झगडपाक जाय फॅसिलिटी बरें दिवपाक झगडपाक जाय। आज आमचो अनएम्प्लॉयड कितलो आसा एम्प्लॉयमेंट ना तेजे खातीर झगडपाक जाय। आज आरोग्याचें हॉस्पिटल आसा सुविधा ना तेजे खातीर झगडपाक जाय। आज एनवायरमेंट राखपाक झगडपाक जाय। वयता तूं मारता हाडटा झाडां हें कितें पोल्युशन फ्री करपाक जाय गार्बेज पळय कशी पडली आसा पळय तेजेर अभ्यास करपाक जाय कांयच ना। थळाव्यांनी फायर स्टेशनाच्या बाबतीन SDM मधू नार्वेकाराक निवेदन भेटयला। ऐकात मधू नार्वेकाराची प्रतिक्रिया। Bhandari visited my office and submitted a vision missions progressive
Kanakona in respect of the reshifting of the fire station which is there. And he put up there and they requested me to look into the matters which is required to be to the interest of the people. सर आनी कोणी अशे इश्यू बी तुमकां सांगिल्लो रिगार्डींग फायर स्टेशन No, म्हाका कोणी इश्यू सांगलो इट इज वर्क हाजेर एक्शन जातलें सर फुडलें I will go through this application with the bank insurance and I will forward it to the director of the fire and services and also document whatever is submitted will go to okay. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.